बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या स्वामिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावां भयणीनो, वन कॅनॉट गिव्ह वॉट वन डज नॉट हॅव अशें इंग्लिशींतल्यान म्हणलोलें आमी आयकलां. जे म्हजे लागीं आसा तेंच म्हज्यांनी दुसऱ्यांक दिवंक जाता. दुसऱ्यांक खुशालकाय हो संतोश वांटतलो जाल्यार पयलो हांवूच संतोश भरीत आसूंक जाय. हेच दिशेन आयच्या दुसऱ्या नोवेनाचो विशय जेजू दर्शना अणभवांतल्यान मेळटा तो संतोश वांटून भाग्योंत फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. इनास्त्या लोयोलाच्या आदारान आनी मागण्यांतल्यान भाग्योंत फ्रांसीस शावियर जेजूचो खरो अणभव घेवंक पावलो आनी उपरांत होच संतोश भरीत अणभव ताणें दुसऱ्यांक वांटलो. आयच्या दिसाक भाग्योंत फ्रांसीस शावेराची देख घेतना आयज पवित्र सभा आनी अदीक करून गोंयची पवित्र सभा आमच्या कातारिनाच्या कातिद्रालाच्या आस्कारेनाची आलेशांद्रेनाचे भाग्योंत कातेरिनाची दोबाजीक परब समोर उमता. तिका आनी भाग्योंत फ्रांसीस शावेराक आमचे नमुणे कशे घेतना आमी सदांच ह्या जेजू दर्शनाच्या खासगी अणभवाक आशेवंक आनी तो मेळटा तो दुसऱ्यांक आमी संतोश वांटूंक जेजूचे खरे गोवाय जावंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. पूण जायते पावटी आमच्या उतरांनी आनी कोज्ञांनी जेजूचो अणभव घेवंक आनी तो दुसऱ्यांक वांटूंक आमी चुकल्या. हे वेळार थोड्योच घडयो आमच्या जिविताचेर नदर मारून बोगसणे मागूंक तयार जावया. सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन ती सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
पाप काटाय आमची काकूत कोर तू बाबाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती दे बापाची मोहिमेत जेजू ख्रिस्त एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया. सगल्यो आमच्यो कासग्यो गरजो आमच्या मनांत हाडून बापाच्या हातान घालुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आलेशांद्रिनाच्या कातारिनांची तुज्या बागयोंत रोगसाक्षींची बावार्ता खातीर कोज सोसून आनी मोरोपुऱ्यान बावार्तान तीर रावून संवसाराचेर जोयत वेले त्या दिसाचो आमी भोगतीन उगडास करता. तांचे जोयत संतोसान समोरबून तिची देख घेवन बावार्तान तीर रावंक आमकांय कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जाणवयेचे पुस्तका वेले वचप. प्रमाणीक मनशाचे वोतमे देवाचे हातांत आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशेंच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सोडून प्रमाणीक मनशां गेली. ती एक नश्ट दिसले. तांचे मरण तांचो सत्यानाश म्हूण ही पिशी समजली. पूण ती आपली शांत आसात मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमर जिविताचे बरवंशान बोल्ल्यान तांची काळजां. थोडेंच दूख सोंसले. खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगर उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचें वर्पण कशी तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळीं परजोळीत जातली आनी उशेलांतल्या किटां परी ती धांवतली. ती राष्ट्रांची नीत करतली आनी परजांचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पर सासणाक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेता ती हे स्वत समजतली. ताका विश्वासी रावतात ती ताचे सवे मोगान जियेतली. कित्याक तांणी विंचून काडलोल्यांक कृपा आनी काकलूत मेळटल्यो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो. रडण्या दुखांनी वोमतात ती गायोणां गावून करतात लुवणी. म्हणया रडण्या दुखांनी वोमतात ती गायोणां गावून करतात लुवणी. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडल्या तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन हांसली आमची तोंडां आनी आमचे वोंटांतली एकसारकी सुटली गितां. जबाब रडण्या दुखांनी वोमतात ती गायोणां गावून करतात लुवणी. ओंडो आरती लिखून
मानूंक लागले कसली कसली वजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात ओय व्हड व्हड वजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केली आनी आमची काळजां संतोशान मुरगटली. जबाब रडण्या दुखांनी वोमतात ती गायणां गावन करतात लुवणी. लुवणी. जशे नेगाबांत उदकाच्या लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामाक पोतून आड सर्वेस्परा रडण्या दुखांनी वोमतात ती गायणां गावन करतात लुवणी. जबाब रडण्या दुखांनी वोमतात ती गायणां गावन करतात लुवणी. वेता वेता दुखाबरीत चोल्ली हातांत घेवन वोमचें बी येता येता गितां गावन आयली मातयेर मारून कोणसाचें बरें. जबाब रडण्या दुखांनी वोमतात ती गायणां गावन करतात लुवणी. भागिवंत पावलून खोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, बोडाय दाखोवंक सोदतात तांणी सोम्या सोवे बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलोलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलोलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलें जाल्यार, पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेम आशा भोगता ती देवाचीच प्रेम आशा. कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिल्यात आनी हे पोरी एक निर्मोल आंकवार कशी ह्या एकाच पोतीच्या हातान तुमकां घाल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. जेजूचे पोतिनी ये, फुडें सोर हो मुकूट घे. सासनाक तावन सोम्यान तुका तो तयार करून दवरला. Alleluia, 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 Alleluia. सोर्बेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परबोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवू नाकात, कित्याक तांच्यांनी आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फरक, हेमकोणांत नाश करूंक तांक आसा ताकाच ओदीक भियेयात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तातूंतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मिजलोले आसात. म्हणटच तुमी भियेनाकात. शिरक्यांच्या पिल्यां परस तुमी ओदीक व्हडती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणाकूय मनशां हुजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय परगडटलों.
पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारतात ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबां भयणीनो, बाग्योंत फ्रांसीस शावेराचे नोवेन आमी फुडें व्हरतना जेजूचो अणभव आमकां आसूंक एकदम गरज. पाप साहेब म्हणटालो, एवरीथींग इन आवर लायफ टुडे जस्ट एज इन जीजस टायम बिगीन विथ एन एनकावंटर. वो एनकावंटर कोणा मदें? म्हजे मदें आनी जेजू मदें. वो एनकावंटर बाग्योंत आलेक्सांद्रिनाच्या ह्या इजिप्तांतल्या कातारिनान आपल्या जिवितान अणभवलो. आस्तीक गोराब्यांतले बरें शिकलेलें चेडूं, ताचो बापूय व्हडलो मनीस, गव्हर्नर आसलेलो, राजपाल. सांगतात की 14 वर्सांची पिरायेर कातारिनाक सायबीण दिश्टी पडली एका बाळकाक घेवन. आनी वो अणभव इतलो व्हड तिचेर परिणाम जालो, ती क्रिस्तांव जाली. आपलो भावाड तिणें परगटलो. जायतो लोक त्या काळार जेजूक वेंग मारली, क्रिस्तांव ती जाली. आनीक आपल्या राजा मुखार वचून पर्यंत ताची चूक तिणें ताका सांगली. आनी रागाबरी जावन राजान तिची गोमटी कातरून तिका काबार केली. पूण ती काबार जावंक ना. आयज पर्यंत ती आमचे मदें जिवी आहा. जो जेजूचो अणभव तिणें घेतलेलो तो अणभव आयज पर्यंत आख्ख्या संवसाराक शिंपडत आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत प्रकाशनीच्या पुस्तका वेलें वाचप. थंयसर आमकां बरी खबर मेवता. प्रमाणीक मनशां संवसाराचे नदरे मुखार पिशी, पूण जेजू मुखार ती प्रमाणीक. थोडें दूख सोंसले उपरांत संतोश ती भोगते न्हीत. कित्याक जो अणभव जेजूचो मेळ्ळलो त्या अणभवान ती पिशी कशी जेजूक गवाय दिवंक वावुरली. दुसऱ्या वाचपांत बाग्योंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलां, पूण हें बरोवप करूंक ताका खंयचें बोड मेळ्ळें. दमास्काचे वाटेर जेन्ना जेजू ताका मेळ्ळो, आपलें जिवीत बदल्लें. जेजूचो दुस्मान आसलेलो तो जेजूचो इश्ट जालो, जेजूचो परगटणार जालो. जें दर्शन ताका मेळ्ळें, जो जेजूचो अणभव ताका मेळ्ळो, हो अणभव ताणें परगटलो, दुसऱ्यांक दिलो, दुसऱ्यांक वांटलो. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां, जो म्हाका परगटतलो, म्हजो पाटलावदार म्हूण सांगतलो, हांवूय सर्गीच्या राज्यान म्हजो पाटलावदार म्हूण हांव परगटतलो. केदें व्हडलें भाग आमकां. हेंच ते सामारीतकाराचे बायलेन केलें. इतली खुशालकायेन ती बोरली जेजूक मेळ्ळे उपरांत आपलो कोडसो थंयसरूच सांडून गेली. आपल्या गांवांक तिणें परगटलें. म्हाका मेसियस मेळ्ळा, हांवें ताका अणभवला, हांवें ताका एनकावंटर केला. कम एंड सी, आय हॅव एनकावंटर्ड द सेवियर. बाग्योंत फ्रांसीस शावेरान तेंच अणभवलें. बाग्योंत इनास दे लोयला ताच्या कानार बरी उतरां सादयतालो. जेन्ना सादोवन ताणें हो ताचो संदेश मानून घेतलो
आपल्या मागण्यांतल्यान जेजूक अणभवलो, मागीर आनी शेवट ना. आपलो गांव बीव सोडून ह्या पडदेसान तो आयलो. भाशा कसली, जेवण खाण कसलें, संस्कृताय कसली, कांयच खबर ना. हो अणभव ताका नेट दिवंक लागलो. ह्या नेटान तो गेलो. हांव जेजूक परगट्टलो. जो जेजू म्हाका मेळ्ळा तो जेजू हांव म्हाका दवरचो ना. दुसऱ्यांक तो हांव दितलो. पयसुल्या देसांत हांव दितलो. जेजू जावन आसा म्हजी गिरेस्तकाय. मोगाच्या बाबां भयणीनो, ह्या नोवेनांत आमी वांटो घेतना हो अणभव आमकां एकदम गरजेचो. ह्या अणभवाचेरूच आमचें क्रिस्ती जिवीत दवरलेलें आसा. हो अणभव आमकां खंयसर मेवतलो. पयले सुवातेर आमच्या खासगी मागण्यांक आमी वेळ करूंक जाय. कितलीं कामांनी बुडलोलीं आमी आसूं, थोडोसो वेळ जेजूच्या सांगाताक आमी सारूंकूच जाय. दुसरो अणभव आमकां मेवतलो देवाच्या उतरांतल्यान. कितलें पवित्र उतर तें. जेन्ना आमी भावार्थान वाचतले हांव नियाळ कोत्तेले हांव, हो जेजूचो अणभव आमकां मेळूंकूच जाय आनी मेळटलोच. मिसाचे भेटेंतल्यान व्हडली भेट जिवो जेजू आमच्या काळजांनी येता. आनी हाका लागून आमी म्हणटा मिसाची भेट, म्हजी आनी जेजूची भेट. युकरिस्टीक सेलेब्रेशन, कसलें सेलेब्रेशन, हांव म्हज्या जेजूक मेळटा. हो अणभव घेवन आमी कितें करचें? पयली सुवातेर आमच्या फामिलींत हो अणभव आमी वांटूंक जाय. फामिलीच्या वांगड्यांक वांटूंक जाय. अदीक करून जेन्ना आमी विसरता आमचे फामिलीचे मागणें करूंक, आमी विसरता फामिलीची सेवा चाकरी करूंक, तेन्ना हो अणभव आमकां उगडास करतलो. तांकां आमी उगडास करूंक, आमी ह्या अणभवाची बरीं पावलां मारूंक. आनीक ते मातशेर फुडें वचत जाल्यार आमकां शेजारी मेवतात, आमची सोयरीं दायरीं मेवतात, आमकां अनवळखीचीं मनशां मेवतात वाटेर नाक्यांचेर. तांकां होच अणभव आमच्या उतरांनी आनी कन्यांनी आमी दिवंक वावुरचें. तेन्नाच की हें आमचें बायगोंत फ्रांसीस शेवेराचें नोवेन फळाबरीत जातलें. उबी रावुया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरी समावलो, आंकवार मारयतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमी नियाळ्ळां तें आमच्या जिवितांत जिवंक तितलें सोंपें न्हय. आमकां जेजूची गरज आसा. थोडीच आमची मागणी देवा मुखार दवरून आमकां कुरपेन सांबाळ म्हूण आनी हो अणभव आमकां दी म्हणून आमी मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या बागयोंत जिविता वरवीं आपले पोरजेक जेजू दर्शनाचो अणभव दिवंक आनी पिडे वेळार पोरजेच्या काळजान बरवंशाची कीट पेटोवंक बापा लागीं मागुया. Jesus.
आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलेल्या पोरजेच्या फायद्याक पडटात तसले कायदे काडूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आयज आमच्या कातिद्रालाच्या आस्कारिणीची दोबाजीक परब समारंभांत आमी सगल्यांनी सदांच आमच्या क्रिस्ती तत्वांक तीर रावन जिवंक आमकां भेटोलोल्यांक लोजन आसतना जेजूचे गोवाय जावंक आमकां बापाचें बोड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या कुटुंबांनी आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक हो जेजू दर्शनां अणभव घेतलेल्या जिवितांतल्यान आनी कुटुंबीक मागण्यांतल्यान फाव करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सोर पोदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं उपरिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडा काळ कोस्तोट्याल्या पासत आमी तुका प्रार्थन उबारता. ती कोनवाळायेन आयकून घे. ही अवचित पिडा सुरू जाल्ली पेस पिडा आमचे वेली पयस कर. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाड दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं.
भोव पवित्र बापा, तुज्या बागयोंत रोगसाक्षिणीचो कातारिनाचो उगडास करून आमी ही देणी तुका ओपून दिता. ती तूं मानून घे म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आनी तीर बाबार्थान तुजें नांव उच्चारूंक, तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकां घोटाय दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काडे आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कातारिना तुज्या रोगसाक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें ताच्या अस्कोतायांत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड सुपुर्णायेन पडजोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंदची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. तुमचे नव्या आनी सासणी कोराचे हें रोगत पातकांचे बोगसणे मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगोटोया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी काळजींतले पियेता. तितले बोटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापाक, फिलीप आमच्या गवळी बापाक, एमेरेतस राहुल आमच्या आदल्या गवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान तेय आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पडजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार माये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दुतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सोगत्या भक्तां बरोबर बागेवंत कातारिना बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाताक त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पोदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. भावार्थान जेजूंची गोलोले एकूच मागणी आमी भेटोवया म्हणून. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतांनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमकां गोठाय दितलो, आपलीच भेट आमकां करतलो आनी आपल्या गवाय जावंक आमकां बोड दितलो. आमचो मोगाड जेजू ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेडीच्या जेवणाक आपणे आसात ती आमी जण एकली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
कितलो मोवाल इश्ट आमचे सोशे दीस रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे पोकून इल्गोन आसा सुकून प्रिती कोतलो आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो. आत्मीक कमुनिया. मोगाडा जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीत मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्याच काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरून केन्नाच म्हाका दिवं नाका. आमेन. भाग्योंत फ्रांसीस शावेराक मागणे. भाग्योंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सोगलेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसान देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गान मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान हे वेळार आमच्यो सगल्यो गरजो बापा मुखार भाग्योत फ्रांसीस शावेराचे विणवणेन घालच्यो. आमच्या ओत्रेक बापाक मानतात तशें जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटा. आमेन. देवाक आमी वाखाणया, कित्याक हो जावन आसा दुसरो दीस नोयनाचो. हजारांनी आमी हांगसर येताले, पूण आयज आमकां हांगसर येवंक जायना, पूण घरा रावन तुमच्यान मिसान भाग घेवंक जाता आनी जालोलो आसा. हे मीस आमकां फादर लिगोरिनो द कॉस्तान भेटयलेले आसा. ते लोटले फिरगोचे पादविकार, पूण राय डिनरीचे ते प्रमुख, आनी ताणें हे मीस आमचे पासून भेटोवन आमकां उर्बेवंत केल्या ताच्या प्रवचनांतल्यान. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांचे बरोबर हेर फिरगोसचे पाद्री हांगसर आजीर आसात, आनी तांचे बरोबर तुमी सगळीं त्या त्या फिरगोचींनी पेटयतात तुमचें जिवीत आनी थंयसर भाग घेतात. तर कामुर्ली फादरलीन दिसा, कुर्तोरी जोझफ सलेमा, मायना कुर्तोरी एंटनी वाज, राशोल एरमितो रिबेलो, राया पाद कॉन्सेसांव दि सिल्वा, हे सगळे पादविकार एके वतीन हांगसर हाजीर आसात फादर लिगोरिना बरोबर. आनी सगळीं तुमी फिरगोस करा. तर हे वर्सा आमी वेगळेच तरेन हे नोविना आनी फेस्त संभ्रमता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या मागण्यांतल्यान तुमकां भरपूर बरेपण फावो जावं.
कोरोना व्हायरसाक लागून हें सगळें घडलेलें आसा. पूण पयले फावटी आमी इतल्या वर्सांनी भितर बाजिलिकेंत ह्या आल्तारार मीस पेटयता. तर आमी देवाक वाखाणया आनी ह्या फुडें तुमकां सगळें बरेंपण मागता. देवान तुमकां हें सगळें भाग्यवन फाशी सेवाच्या मागण्यान फाव जावंक. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. मिसाचे बेटेन जेजूचो मेळ्ळलो अणभव घेवन जेजूचे बरे गवाय जावंक आमी वचुया. क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. San Francisco,